IIT ही रिसर्च तर अशा प्रकारच्या आमच्या गोंयांत IIT जाल्ले आसा जिका आमी म्हणजे सरकारान तात्पुरती सोय केल्ली फार्मागुडी हातूंत परिसरांत. आतां फार्मागुडी परिसरांत ऑलरेडी थंय 2 संस्था आसात. एक आसा IIT सॉरी एक आसा थंय ITI आसा ज्याचे खातीर म्हजे हिसपान सादारणशे 1000, 1500, 2000 भुरगे आसतले येता आसतले. आनी नंतर मागीर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ज्याची वार्षिक इनटेक आसा पळय न्ही ती आज 600 भुरगे सुमार आसा. तर 4 वर्सांचे थंय जवळ जवळ 2500 भुरगे येतात कॅम्पसांत. आनी थंय तरी आसतना आमी म्हटलें आमच्या गोंयांत आमकां IIT मेळिल्लें आसा आनी म्हणून सरकारान तेन्ना वेवस्था केली ती फार्मागुडी सुरू करची अशें म्हणून. आनी सुरू केल्ली आसा फाटल्या आतां 4-5 वर्सां म्हायती म्हटल्यार आतां. तर तिका सारकी पूर्ण हातूंत चलतले जर जायत बरें जाल्यार तांकां सादारणशी 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीची गरज आसा. आमचे कडेन कोडार जो गांव आसा रेव्हेन्यू विलेज आसा पळय न्ही थंय एक सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा. आनीक आमकां दिसलें की ताजे वयले जे तळपी एरिया आसा म्हणजे फ्लॅटो जो आसा थंय जवळ जवळ 9-10 लाख एरिया सारके फ्लॅट आसा. ताजेर अशी वसणूक बी कांय ना. ऑन द कॉन्ट्ररी ताजेर 10 लाखय बांदकाम जायना. ताजे परत 30% किंवा 20% ओपन स्पेस वगैरे सोडचो पडटा. तर हें सगळें थोडेशें प्लॅनिंग करून म्हटलें आमी की आमी थंय जावचें अशें म्हणून. पूण नंतर जेन्ना हें जालें तेन्ना ऑफकोर्स काही लोकां कडेन आमी उलयल्ले पूण काही विघ्न संतोशी लोक जे आशिल्ले पळय न्ही आनी आपत्तीभूत लोक आशिल्ले जांकां वेस्टेड इंट्रस्ट त्या जमनीत. तर तांणी थोडेशें वातावरण अशें केलें की जे सादारणशे 15-20 सुमार ST लोक आसात थंय फॅमिली आसात जांकां जमीन दिल्ली आसा सनद दिल्या म्हणजे त्या लोकांची जमीन आमी पळयली जाल्यार ती जवळ जवळ 4 ते 5 लाख जाता जी तांकां दिल्ली आसा. ताजी सनद सुद्दां मामलेदारान दिल्ली आसा. फक्त ती जमीन डिमार्केट करपाची उरिल्ली आसा. ती तांणी स्वता करून घेवपाक जाय. आपल्या सर्वेर घेवपाचो सर्वे मार्कींग करपाचें. तर थंय अशा प्रकारचे एक कितें मोटिवेशनल हे जाल्ले कारणान गैरसमजूत घालपाचें जाल्ले कारणान त्या प्रोजेक्टाक थंय विरोध जाल्लो आसा. आमी आमचे भितर उलयले गांवांतले लोक आनीक नंतर मागीर उदाहरणार्थ म्हणजे गांवचो सरपंच आसा मधू खांडेपारकर, अक्षय गांवकर हो आमचो मंडळाचो अध्यक्ष आसा, कोमुलदाचो अध्यक्ष बाब श्री प्रशांत गांवकर आसा. आमी आमचे भितर उलयले आनी CM कडेन 1-2 मिटींग केली आनी काल न्ही पयर CM कडेन जेन्ना म्हटलें की अशें अशें आसा कशें करुया तें पळयल्यार लोकांचो विरोध नाका आमकां लोकांक त्रास करून संस्था नाका कळ्ळें ना. आमी पळयतात की बरें वेवस्थीत पद्दतीन ही संस्था चलची आनी एक नामांकीत अशें इन्स्टिट्यूशन गोंया भितर जावचें अशें जातूंत भितर रिसर्च संशोधन खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलें. तर आयज म्हाका सांगपा हें दिसता की तो प्रोजेक्ट थंय बंद जाल्लो आसा.